सरकारान फटीचो कारभार चलयला. मुखेलमंत्र्यान भायल्या नुस्त्यांचेर बंदी म्हण आदेश काडला, तरी आसतना शुक्रारा मडगांव आनी म्हापशें नुस्तें मार्केटांत भायलें नुस्तें आयलें. अशें आसतना सरकारान कडक कारवाय करपाची गरज आसा म्हण काँग्रेसीचो आग्नेलो फेर्नांडीस उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. तुका दिसता गव्हर्मेंट आमचो फटी मारता म्हणून. Every other statement of theirs is being negated by somebody. आयज एकलो कोण कितें म्हणटा, फाल्यां दुसरें उलयता. आयज आमी कंप्लेनां दिल्या सगल्या पुलीस स्टेशनाचेर, आयज पासून कांयच एक्शन जावंक ना. सीएमान अनावन्स केलेलें की fish is banned all over Goa. काल मारगांव शेल फीश मेवली, म्हापसा मार्केटान भायलें नुस्तें येयलें. सो गव्हर्मेंट आजून पासून लोकांक आमचे फटयता. अदीक सरप्रायजींग कितें हांगा, एफडीए जेन्ना धाकट्या शॉपांचेर रेड मारता तेन्ना तेंचे कितें खावपाच्यो वस्तू आहा त्यो सील करता आनी डिस्ट्रॉय करता. आयज हें नुस्तें जेन्ना तेणी चॅक केलें तेजो पंचनामा ना, so nobody knows what is happen. तुमी तें नुस्तें सीज केलां. आयज आमचो हेल्थ मिनिस्टर एपोलोजायज केला की आपणें पळय परमिसेबल लिमीट म्हणल्यार तें आपणाचें रॉंग म्हणून. That means permissible limit म्हणटा ती ना. एफडीए डायरेक्टरान सांगलां there was formalin in permissible limit. That means formalin नुस्तें नासलें. जरी जर फॉर्मालीन नुस्तें नासलें म्हणजे तें इल्लिगल. ते ट्रक 17 ट्रक पळयलेले ते आयज खंय पावले. तुमी ते लोकांचे धाकटी शॉपां सीज करता, कोणाचे आंबे केळीं मेवता तेन्ना तुमी डिस्ट्रॉय करता. हें नुस्तें डिस्ट्रॉय कित्याक करूंक ना? आनी नुस्तें जर बरें आसलें जाल्यार तांकां इकपाक कित्याक दिवंक ना लोकांक परत? आतां आमी रावन पळयलें खूब दीस जाले. म्हाका दिसता आमी आतां कोर्टाक वचपाची तयारी करपाची आहा. The party will go to the court, to the honourable high court, कित्याक गव्हर्मेंट is not serious. आयज पासून लोकांक पळय फॉर्मालीन खावन तूं बॉम्बे वयशी कॅन्सर हॉस्पिटलान नांवां पळया, सगळे गोंयकाराचेच दिसता. We demand that government should send all Goans for screening, specially fish eating public. The government should screen, because I am sure a lot of these people are suffering from cancer only because of this fish that was supplied to us for the last so many years. Government has to take care of its citizens. फटी मारून हें चलपाचें ना. कितलो तें फटी मारतले? नुस्तें बंद केलां म्हणटा तरीय नुस्तें येता, मारगांवच्यान येता, म्हापशेंच्यान येता, सगळे सायडीच्यान येता. So government should this, and we are going to go to the court if they don't take action. आमच्या गोंयकारांक फॉर्मालिनाचें नुस्तें दिवन कॅन्सराचे स्टेजीर पावयलेलें आहा, हांकां एरेस्ट करपाची गरज आहा. Otherwise we will go to court.